बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या जिवंतपणाच्या ह्या वर्त्या दिसा मोगाच्या भावन भयणीनो आमी सगळीं परत संगाता मेळ्ळ्या. हो 1 घंटाचो वेळ सोम्या संगी करसूंच्याक हो दीस आमी आराम करता आसतना सोम्या संगी रावून ताची स्तुती करून ताका अर्गां दिवन ताका महिमा गावन तो आमकां कितें सांगता तें आयकून ताणें आमकां दिवच्या त्या संदेशा प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां परतो संतोश जावन आसा, वर्ती धादोसकाय जावन आसा. तर ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाक आमकां आमी तयार करया आनी सोम्या जेजूक ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावन हें कन्नड गीत बानु निन्न सिंहासन भूमि निन्न ಪಾದದ ಪೀಠ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರರಾದೆಯ ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. आराधने ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, आराधने ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K15 पांचंको 150 ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ ನನ್ನಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ನನ್ನಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನೇ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನೇ. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವೇ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಡೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನೇ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನೇ. आमकां बरी भलायकी दिवच्याक, शांती समाधान दिवच्याक, हर एक तराच्या ताळण्यातावन तेंते सवतार आमी जैत व्हरून ताच्या महिमे खातीर आमी जिवच्याक, आमकां बळवंत करच्याक, जैताच्या वाटेन आमकां चलून व्हरच्याक आमचो स्वामी आमचे मदें आसा. ताच्या आजारपण आमचे मदें वळखून घेवन ताका आमी अर्गां दिवन स्तुती करून ताची महिमा गावया. आमचे जिवीत ताका आमी भेटया.
ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಯಕನೇ. ರೋಗವ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ, ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣ ಗೆದ್ದವನೇ. ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನಲು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರವೇ, ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನಲು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರವೇ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನೇ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನೇ. Hallelujah, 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 Hallelujah. हांव सदांकाल संवसार सरापर्यंत तुमचे सवे आसतलो म्हूण बसयल्ल्या सोम्या, तुजें तें हाजारपण ह्या बोपोय सक्रामेंतांत तुवें आमकां आज उगडापें केलाय. उंड्याचें रूप घेवन तूं आमचे मदें आसाय सोम्या. आम्हा हर एकल्यांक तुज्या पवित्र सन्निधानांत येवचें वर्तें भाग तुवें आमकां आज दिलाय. तुज्या जिवनपणाच्या ह्या दिसा आमी तुज्या पवित्र हजारपणांत रावून तुज्या कृपेंत आमी वाडोवंक आमकां एक वर्तो अवकाश तुवें फोव केलाय. सोम्या केदी वर्ती तुजी दया आनी खाकुळट आम्हा पातक्या खातीर. आनी आयच्या नव्या दिसा ती नव्यान तुजी खाकुळटान भोग करूंक तुवें आमकां फोव केलाय. निरंतरी आमचे संगी रावून तूं आमकां सोलोवन व्हरताय सोम्या. आमच्या जिवितांत आमी सबार कश्टांक, अडचणेक, पिडेशिडेक ओळख जाता आसतना सोम्या तूं आमकां सांडिनाय, केदींच तूं आमकां सोडिनाय. पगार तुजो हात धन, तुजो हात आमकां दिवन तूं सोलोवन व्हरताय. तुज्या जैतवंत हातान तूं आमकां उखलून धरताय सोम्या. आनी ह्या खातीर आज तुका आमी अर्गां दिता. आमचें काळीज, आमचें मौन सोम्या आमी तुजे ते उबारता. किर्तनकाराची ती उतरां ह्या वेळार आमी उडास करता. किर्तन 103 Psalm 103 ह्या किर्तनांत किर्तनकार म्हणटा, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्कर्ण ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसार नाका. सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता, सर तुज्यो पिडा तो पयस करता, तुजो जीव फोंडांतलो निवारता, तुज्या माथ्यार मोगासो आनी खाकुळटीचो मुकुट घालता. तुजी जीणभर आपल्या देण्यांनी तो तुका धदोशी करता.
सोम्या आमचो जीव तुवें फणांतलो निवारलाय. ताका कुल तुजो मुकूट आमच्या माथ्यार तुवें आज घालाय. आनी आमचे जीणभर तुज्या देण्यांनी तुवें आमकां दोशी केल्याय. ह्या खातीर आमी एका काळजान एका मनान तुका हरसितांव, तुका आमी वाखणटाव सोम्या. तुजो मोग नियाळणे, तुजी स्तुती आमी गाताव. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको H30 पान संको 80 पेज 89 H32. मोग करता सदां काल जेजू म्हजो, जिवीत दिता सदांच म्हाका जेजू म्हजो. पातकां म्हजीं बक्षिता तो जेजू म्हजो, मोगान म्हाका वेंगून धरता जेजू म्हजो. मोग करता सदां काल जेजू म्हजो, जिवीत दिता सदांच म्हाका जेजू म्हजो. पातकां म्हजीं बक्षिता तो जेजू म्हजो, मोगान म्हाका वेंगून धरता जेजू म्हजो. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. अरे घरा गुण केल्लो, लाजरा जिवंत केल्लो, विधवेच्या पुता जीव केल्लो, तो सुसमी म्हाकाय जिवीत दिता. म्हाकाय सुरवायटा हांव निवारता. नव्यान तुज्या जिवान तो म्हाका भरता. त्या सोम्याक हांव निरंतर अर्गां दिता, ताका वाखणटा. अरिगारा गुण केल्लो जेजू म्हजो, लाजराक जिवंत केल्लो जेजू म्हजो. विधवेच्या पुताक जीव दिल्लो जेजू म्हजो, म्हाका तुका जिवीत दिता जेजू म्हजो. अरिगारा गुण केल्लो जेजू म्हजो, लाजराक जिवंत केल्लो जेजू म्हजो. विधवेच्या पुताक जीव केल्लो जेजू म्हजो, म्हाका तुका जिवीत दिता जेजू म्हजो. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. कोटकारांक नितळ केल्लो जेजू म्हजो, मन्यांक सयत उलोवंक केल्लो जेजू म्हजो. म्हाका वाट सत आनी जिवी जाल्लो जेजू म्हजो. म्हजो बरो गवळी जावन म्हाका ताच्या वेंगेन घेवचो जेजू म्हजो. त्याच म्हज्या सोम्याक हांव वाखणटा, हांव अर्गां दिता, ताची महिमा हांव गाता. निरंतर ताची स्तुती हांव करता. कोडकाराक नितळ केल्लो जेजू म्हजो, मोन्यांक सयत उलोवंक केल्लो जेजू म्हजो. सत वाट जिवी जाल्लो जेजू म्हजो, बरो गवळी शेळयांक आपल्या जेजू म्हजो. कोडकारांक नितळ केल्लो जेजू म्हजो, मोन्यांक सयत उलोवंक केल्लो जेजू म्हजो. सत वाट जिवी जाल्लो जेजू म्हजो, बरो गवळी शेळयांक आपल्या जेजू म्हजो. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. गावया हालेलुया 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 हालेलुया.
म्हज्या जिवितांत कसलें वारें वादळ आयलां जाल्यार ते थंड करचो जेजू म्हजो खुर्सार आपणाक भेटोवन म्हजे खातीर आपल्या रक्ताचो निमाणो थेंबो पर्यंत व्हरून म्हाका सुरखा सोडवून दिल्लो जेजू म्हजो तो जेजू म्हजे संगी आसा तोच म्हाका सोलोवन व्हरता ताच्या खुरपेन तो म्हाका भरता ताका वर्गांत येवन वाखणटा वंदिता ताची महिमा गाता दर्यांत वादळ थंड केल्लो जेजू म्हजो उदकाचेर चललो तो जेजू म्हजो खुर्सार आपणाक भेटोवन दिल्लो जेजू म्हजो तिसऱ्या दिसा जीवन जाल्लो जेजू म्हजो दर्यांत वादळ थंड केल्लो जेजू म्हजो उदकाचेर चललो तो जेजू म्हजो खुर्सार आपणाक भेटोवन दिल्लो जेजू म्हजो तिसऱ्या दिसा जीवन जाल्लो जेजू म्हजो गावया हालेलुया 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 अर्घा तुका सोम्या होगळाप तुका सोम्या स्तुती तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या हालेलुया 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 समयसरशी आमी येवन ताका अर्घां दिवन ताची स्तुती करता आसतना समय आमकां तसो दैवीक संतोष आमच्या काळजांत अनुभव करूंक दिता आमचे मन आमचे काळीज तो नितळ करता ताचो ताळो आमी आयकुच्या खातीर तो आमकां तयार करता ताच्या पवित्र आत्म्यान तो आमकां भरता आज सोम्याचें उतर आमी आयकूंक जाय सोम्याचो संदेश आमी स्विकार करूंक जाय ताणें आमकां दिवच्या त्या संदेशा प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जियोंक जाय आनी निरंतरी सोम्याक आमच्या जिणे मुखांतर आमी महिमा दिवंक जाय ही आमची आशा जावन आसा ह्या खातीर सोम्यान आमकां बसयल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याक ह्या वेळी आमी आपोवया पवित्र आत्मो आमकां पवित्र करचो आत्मो आमच्या जिविताचो काळोख काडून उसवार दिवचो तो आत्मो सताची नितीची वाट आमकां उगडापी करचो तो आत्मो आमकां खरी जानवाय दिवचो आमच्या निरासपणान बुजवून दिवचो कुरपेन जियोंक सदांच आधार दिवचो आत्मो जावन आसा तेच पवित्र आत्म्याक आतां आमी उलो मारया गावन गीत पवित्र आत्म्या आमचे तूं देंवोन ये पवित्र आत्म्या आमचे तूं देंवोन ये अंतकरांत आमी सस्पोन आसाव उजवाड फांकोंक तूं ये सता नितीच्या वाटेर दिसपडतें सोलोवन व्हरूंक हे पवित्र आत्म्या देंवोन ये म्हणून खालतेपणी आमी मागया आमच्या दैवीक गायना बुकांत गीत संको J12 पांच संको 130 आनी 7 पेज 137 J12
पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवून ये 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 आमच्या जिवितांत कसलो सक्कट काळोख आसा काळोखाचे सक्ती आमकां आवरण करून आसात ते हर एक सम्याच्या पांयातळ आमी बेठया ताच्या आत्म्याच्या उसवाडान हर एक आमच्या जिविताचो अंधकार पयस करून ताच्या वाटेन आमी सुमकोंक ह्या वेळी सम्याचो आदार मागया अंधकारां सासपता जिनी मुझी उजवाड फांकोंक ये अंधकारां सासपता जिनी मोजी उजवाड फांकोंक ये सतानितीच्या वाटेर म्हाका दिसपडते सोलोंक ये सतानितीच्या वाटेर म्हाका दिसपडते सोलोंक ये पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवून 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 ये सबार पोटी आमच्या जिवितांत आमी कोणाचेर पात्येनी दवरलेली ती आमकां सांडून वेतात आमचें जिवीत निरासपणान भरता भरवूस आमी सांगता म्हाका कोण आसा ह्या संवसारांत कोणा खातीर हांवें जियोवचें असले सवाल आमच्या मतीं येतात पूण ह्या वेळार तोच पवित्र आत्मो आमकां दिता खरी बुजवण तोच पवित्र आत्मा आमकां दिता खरो भरवोसो पवित्र आत्मा आमकां दिता धैर्य आमी सम्या संगी समकोंक ह्याच पवित्र आत्म्याक आमी आपोवया आमच्या जिविताक आमी भेटया सोमेस म्हाका सांडून गेल्ल्या वेळार मजत तुजी लाबोंक ये सोमेस म्हाका सांडून गेल्ल्या वेळार मजत तुजी लाबोंक ये निराशेन देस्पोर जाल्ल्या वेळार बुजावून लाबोंक ये निराशेन देस्पोर जाल्ल्या वेळार बुजावून लाबोंक ये पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवून ये पवित्र आत्म्या आमचेर
तूं देवून ये पवित्रात्म्या पवित्रात्म्या आमचेर तूं देवून ये पवित्रात्म्या पवित्रात्म्या आमचेर तूं देवून ये हर एक म्हज्या जिणेच्या कश्टा दुखांत सुखांत पिडशिरेन अनवरांत सोम्याच्या कुरफेन जिवशाक हे पवित्रात्म्या तूं म्हजें देवून ये हर एक म्हजी अस्कत काय पयस करून दैवीक सक्तेन म्हाका भरूंक हे पवित्रात्म्या तूं देवून ये जीनी मुजी जियें पवित्रपणी कुरपेन तूं भरोंक ये जीनी म्हजी जीव पवित्रपणी कुरपेन तूं भरोंक ये सुखानी दुखानी हर एक घडी सांगात लाभोंक ये सुखानी दुखानी हर एक घडी सांगात लाभोंक ये पवित्रात्म्या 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 आमचेर तूं देवून ये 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 आमचेर तूं देवून ये आमचेर तूं देवून ये हालेलुया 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 ही पवित्रात्म्या आमचेर तूं देवून ये आमकां तुज्या दैवीक कृपेन भर दैवीक उजवाड आमकां लाभय हर एक तराचे काळोखाचे सक्तीचेर आमी जैत व्हरोंक तुज्या कृपेन आमकां भर हे पवित्रात्म्या दैवीक सनवाय आमकां दी दैवीक सक्तेन भरो तूं आमकां चलोवन व्हर हे पवित्रात्म्या हे पवित्रात्म्या हालेलुया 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 स्वामी आमकां ताच्या संगतपणांत रावून ताचें उतर नियाळ करूंक आपोवणें दिवन आसा स्वामी आमचे लागीं उलयता सामार्काच्या वंदेलांतावन अवस्वर 4 वाक्य 30 आनी 5 तावन 40 आनी 1 पर्यंत सांज जातस आमी पलतडी वचुया म्हणून जेजू आपल्या आशिसा लागीं म्हणालो तेदवा तांणी लोकांक दान सोडलो आनी जेजूक मचव्यार आसलो तो सोस्सू घेवन ते फुडें सरले ताचे सांगाता हेर मचवे आसले तितल्यार वडयेक जड वारें उठलें आनी ल्हारां मचव्या भितर मारन मचवो उदकान भरून आयलो तरी जेजू सुकाणा सरशी हुशार तकली तेंकून न्हीद काडटलो शिसांनी ताका जागोवन म्हळें मेस्त्री आमी बुडथांव तुका खबरेर नाय मू
जेजून उठोन वाऱ्याक बेश्टायलें आनी दर्याक म्हळें चुप्प राव, थंड जा. आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक? तुमकां भावार्थ ना? पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेकां म्हणाले, हो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खाल जातात. देवाचें उतर हें, वाकांनी तुका क्रिस्ता. शिबरच्या उतरा वरवीं बोगसूंपात आमची वाडो भावार्थ आमचो. क्रिस्ताथई म्हज्या मोगाच्या भावन भयणीनो, आज आमी आयकल्ले आवांजलाच्या उतराचेर थोडो वेळ सोम्याच्या हाजारपणांत रावून आमी नियाळ करया. आमच्या जिणेंत आमकां सबार तरांचे कश्ट, दूख, अडचणी, सुलवणी असले संगती अनुभव करीचे पडटात. आनी असल्या संदर्भार सबार पोटी आमी सोम्या लागीं मागता. सोम्याक आमी सांगता, सोम्या, ह्या म्हज्या जिविताचे कश्ट तूं काड, ही पिडा शिडा तूं काड, म्हजी ती आयली अनवरां तूं पयस कर. हें आमचें मागणें सडाव जावन सोम्या लागीं. इंग्लिशांत आमी सांगचें जाल्यार आमी सांगता, लॉर्ड गेट मी आउट ऑफ दीस प्रॉब्लेम. लॉर्ड गेट मी आउट ऑफ दीस प्रॉब्लेम. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी एक वर्तें सत आज समजा जाय. आमी सोम्या लागीं ह्या परिस्थितींत ह्या समस्येंत म्हाका भायर काड म्हूण मागच्या की चड बरें आनीक आसा तें आमी आज समजून घेवचें. आनी पवित्र पुस्तक तें सत आमच्या दोळ्या मुखार आज दवरता. आनी तें सत कसलें? आमी सोम्या लागीं मागा जाय, सोम्या, ह्या म्हज्या समस्यांत, ह्या म्हज्या प्रॉब्लेमांत तूं भितर सर. आमी सोम्याक आमच्या समस्यांत भितर सरूंक आपोवणी दी जाय. वी नीड टू लेट गॉड इन, इनवायट गॉड इन टू आ प्रॉब्लेम, टू आ सिच्युएशन. कित्याक मोगाच्या भाव भयणीनो? कित्याक म्हळ्यार आमी केदाळा देवाक आमच्या त्या समस्यांत भितर सरूंक आपोवणी दिता. तवळ मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो तो अनुभव वो विशेश जावन आसा. आमचो तो अनुभव सबार पुटी अशें जाता, आमी देवाक ह्या समस्येंत म्हाका भायर काड म्हूण मागता आसतना आमचो अनुभव कसलो? सबार पुटी आमी चिंतिल्ल्या बरी जायना. आमी चिंतिल्ल्या बरी, आमी चिंता थोड्याच वेळांनी म्हाका ह्या समस्यांत पर्याय मेळा जाय म्हणून, म्हाका पिडेंत आसा, म्हाका बेगीनच भलायकी मेळा जाय, हें आमचें चिंता मोगाचें न्हू. आनी त्या प्रमाणे जायना. तें जायनातल्या वेळार आमी निराश जाता. आमचो भावार्थ अस्कस जाता. आमी देवाक दूर जाता. पूण मोगाच्या भावनो भयणीनो, देव जें कितें आमच्या जिवितांत करूंक आशेता तें ताच्या वेळा प्रमाणे, गॉड wants to do things in our life in his time. हें आमी सबार पुटी समजून घेना. आमच्याच वेळा प्रमाणे देवान म्हाका अशें करी जाय, तशें करी जाय म्हणून म्हाका आमी चिंता आनी आमी निराशपणां येता. पूण देवाक आमच्या जिणयेन भितर सरूंक आमी अवकाश दिता आसतना, ताका आमी स्वागत करता आसतना, मोगाच्या भाव भयणीनो, थंयसर आमी हें समजून घेता की देव ताच्या वेळा प्रमाणे जें कितें तो करूंक आशेता तें तो करता, तो चलोवन व्हरता. दुसरें मोगाचे भाव भयणीनो, सबार पुटी आमच्या जिवितांत आमची चिंता जावन आसा,
आमी एका समस्या वळख जाल्ल्या वेळार त्या समस्या मुखांतर आमकां सभा संगती जिणेक शिकोवंक देव अवकाश करून दिता. आमी इंग्लिशांत सांगचे जाल्यार थोडे फावटी मागता, लॉर्ड हेल्प मी गो थ्रू दीस सिच्युएशन म्हणच्या बदलाक हेल्प मी ग्रो थ्रू दीस सिच्युएशन. खाली ह्या समस्यांत ह्या परिस्थितींत हांवें सारक्या रितीन वेच्या बरी मात्र न्ही, पूण ताच्या वर्त मापान ह्या परिस्थितींत हांवें कितें शिकोवंक जाय, कितें हांवें अणभव जोडूंक जाय सोम्या, कितें तूं म्हाका सांगूंक आशेताय तें हांवें शिकच्याक म्हाका अवकाश दी. हे मोगाच्या बाबून आमी समजता सोम्याक आमच्या जिणेंत आमच्या परिस्थितींत आमी स्वागत केल्ल्या वेळार त्या समस्याक तो आमकां परिहाराची वाट दाखयता. ताच्या वेळा प्रमाणे तो आमकां वाट दाखयता. आमी पयत पुस्तकांत सभार कडेन विविध दाखले पळयता, दृश्टांत आमी पळयता. इजाया प्रवच्या ग्रंथांत आमी वचले जाल्यार 33 वसवरांत सरस्वती म्हणटा, तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो, न्हंयेंतल्यान तूं वेशी जाल्यार तो तुका बुडोवचो नात, उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय, उज्याच्यो जिबो तुजें भस्म करच्यो नात. म्हाका भाव भयणीनो, हांगासर सांगलां तूं उज्यांतल्यान वेशी जाल्यार उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात म्हणून. कित्याक म्हणटा सरस्वती, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, इस्रायलचो पवित्र देव, तुजो सुरवंदार, हांव तुजे सवे आसा. म्हाका भावनो भयणीनो, देवाचें उतर अशें सांगिना की तुका उज्यांतल्यान वसनांतल्या बरी वाडयतलो म्हणून. देवाक तें करूंक साध्य मोगाचे भाव भयणीनो. तूं न्हंयेंतल्यान बुडनांतल्या बरी न्हंयेंतल्यान तुका येनांतल्या बरी हांव करतलो म्हणून तें सांगूं ना. हाचो अर्थ कितें की म्हळ्यार मोगाचे भाव भयणीनो, देवाची विशेष मांडावळ आमच्या जिवितांत आसा. आमी कश्टा मुखांतर, दुखा मुखांतर, पिडेशिरे मुखांतर ताच्या सांगातपणाचो तो व्हरतो अणभव जोडी जाय. ताका साध्य म्हणलें कितेंच ना. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या त्या वांजेलांत आमी आयकलें, सुरवेर तो वांजेल आराम जाता. जेजूस सांगता ताच्या शिसांक आमी पलतोडी वचुया. ते शिसांनी निर्धार केल्लो न्ही. सांज जाता आसतना शिसांनी सांगूं ना, शिसांनी येवन जेजू सांगूं ना आमी या आनेक सायडीक म्हणून, सरोवरच्या आनेक सायडीक ना. जेजूस सांगता. आनी म्हाका न्हू, जर जेजून तांकां सांगलें आमी पलतोडी वचुया म्हणटा आसतना जेजूचें थंयसर योजन आसलें. शिसांक एक वर्ते लिसांव तांकां तो दिवंक आशिल्लो त्या वाऱ्या वादळान सांपडल्या मुखांतर. आनी थंयसर लिसांव मोगाच्या बाबून आज जेजू आमकां दिता. दावीद राय किर्तन 20:3 ह्या किर्तनान म्हणटा, बोवापुरबायचें किर्तन सबार फुटी आमी तें वाचलां, आयकलां, गायलां. तो म्हणटा 4थी वळींत, खालक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. म्हाका बाबरीनो दावीद रायन एक सत वळखून घेतिल्लें आनी तो शिकिल्लो सर्वेस्पराक ताच्या त्या संदिग्ध परिस्थितींत आपोवणें दिवंक. तो सांगात आसा देखून हांव खंयच्याकी भियोवचो ना म्हणटा तो. पयलीं पुस्तकां म्हाका आमकां अनेक सबार दाखले वाचूंक मेळटात. एक घडीत हांव पळोवंक जाल्यार दानियेलाच्या ग्रंथांत वचल्यार 3रो वसवर थंयसर ते एक जाण तरणाटे शद्रक, मेशक आनी अबिदनेगो म्हणून नेबुकदनेझर राही तांकां तांचो भावार्थ सांडूंक सांगता आसतना ते म्हणटात, ना आमी केदींच आमच्या देवाक सांडचें नांव. आमचो भावार्थाचें जावन आसा हें आयकनातल्या वेळार आमी जाणां थंयसर ह्या तेगा जाणांक त्या तांकां भस्म करचे खातीर, त्या उज्याच्या आखट्यान तांकां लासच्या खातीर ऑर्डर करता. आनी तो उजो 7 वांटे चड पेटच्या बरी तो करता. पळय म्हजे भाव भयणीनो, आनी त्या उज्यांत आसलेल्या वेळार नेबुकदनेझर रायत पळयता, तिळून पळयता कितें जालें तें भस्म जालें गी म्हणून. आनी थंयसर तो तेगा जाणांक ताणें घाल्लें 14 जाणांक तो पळयता. देवाचो दूत तांचे मदें थंयसर आसलेलो तांकां राखता. उजो तांकां कितेंच वायट करनातल्या बरी
देव तांकां राखता. म्हज्या भाव भयणीनो, देवाक दुसरो वांटो आशिल्लो. उज्यांतल्यान त्या तेगा तरणाट्यांनी पासार जायचे करचे म्हणले ताका करचे नातले दुसरे वाटे आशिल्लो. पूण म्हज्या भाव भयणीनो, देव ती वाट विंचता. सबारपटी आमच्या जिणेच्या अडचणेंत अडखळेंत संदिग्ध परिस्थिती मुखांत्र देव आमचे संगी वावुरता. पेद्रू आनी सिलास थंयसर बंद करीन आसल्या वेळार म्हज्या भाव भयणीनो, थंयसर देवाची ती स्तुती करतात. आनी ते देवाची स्तुती करता आसतना तांची ते बंद करण्याची ती दारां उक्ती जातात. तांच्या हाता पांयाक बांदलेले ते सांकळीत उरतात. पण म्हज्या भाव भयणीनो, देव आमच्या संदिग्ध परिस्थितीन आमचे सोबे रावून वावुरता. अनेक दाखला आमी पळोवंक जाल्यार म्हज्या थंयसर जाकोबा विशयान आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत 3-7 वळींत. जाकोबाची ती काणी आमी वाचली जाल्यार म्हज्या 3 फावटी थंयसर आमकां कळीत केला. देवाचे उतर आमकां सांगता, देव ताचे सुजे संगी रावून वावुरलो म्हणून. झुजेक विशेश तराचे कश्ट अनुभव करचे पडले. ताच्याच भावांनी ताका घात केलो, ताका लगड करूंक प्रयत्न केले, ताका विकून सोडलो. आनी असल्या परिस्थितींत आसल्या वेळार एका परकी गांवांत तो आसा. त्या वेळार ताणें देवा दुश्य जे आसलें, पूण त्या वेळार तो आपणान कितें करी जाय, कित्याक देवाक कितें मानता तें करूंक फुडें सरता. कोणाचेरय तो राग दवरिना, द्वेश दवरिना, पूण तो मोगान आपलें जिवीत सरता आसतना देव ताचे संगी वावुरता. देव ताका सुमार 13 वर्सां ती अवधी मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या अवधेंत ताका एक विशेश रितीन तयार करता. सबारपटी आमच्या जिवितांत आमी हे विसरून सोडटा. देवाक आमचे समस्या पयस करूंक आमी सांगता. देवाक आमच्या जिवितांत भितर सरून आमकां सोलोवन व्हरूंक आमी आपयना. तर म्हज्या भाव भयणीनो, आज सोमी आमकां हेंच सांगता. तो आमकां आपोवन दिवन आसा. आमच्या हर एका समस्यांत ताका आमी आमच्या जिणें स्वागत करूं. जेदवा सोमी आमचे संगी आसा, कितेंच आमकां उणें जावचें ना. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता 8व्या वस्वरांत, जर देव आमच्या पक्षेक आसा तर आमच्या विरोध रावतलो कोण आसा म्हणून. खंडीत जावन देव आमच्या पक्षेक सदांच रावोंक शेता. तर आमी ताका आमचे थंय रावोंक आपय जाय, पिडार करूंक आपय जाय आनी ताचे संगीत सोमकोवंक आमी निर्धार जाय. तर ह्या वेळार म्हज्या भावनो भयणीनो, सोम्याक आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या आत्म्यांत, आमच्या जिवितांत आमी आपोवया भितर सरूंक आनी आमचें जिवीत सोलोवन व्हरूंक आमकां आमी ताका भेटोवन दिवया. जेजू, हे म्हज्या काळजांत, हे म्हज्या आत्म्यांत, हे म्हज्या मनांत, हे म्हज्या जिवितांत. आमचो दैवी गायना बुकांत गीत संको आई 30-2, पान संको 120-6, पेज 126, आई 32. जेजू ये म्हज्या काळजा, जेजू ये म्हज्या आत्म्यान, जेजू ये म्हज्या मनान, जेजू ये म्हज्या जिवितान, जेजू ये म्हज्या काळजा, म्हज्या आत्म्यान, जेजू ये म्हज्या आत्म्यान, हे म्हज्या मनांत, जेजू ये म्हज्या मनान, जेजू ये म्हज्या जिवितान. काळजादार उगडून सोम्या राखून आसा, तुका स्वीकार करून तुजी थंयची येता. काळजादार उगडून सोम्या राखून आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. जेजू, हे म्हज्या चिन्नान,
जेजू हे म्हज्या शब्दांत हे म्हज्या करणेंत म्हज्या जिणयेंत जेजुई मोच्या चिन्ना जेजुई मोच्या सोबता जेजुई मोच्या करणे जेजुई मोच्या चिणये जेजुये मोच्या चेतना जेजुये मोच्या शब्दा जेजुये मोच्या करणे जेजुये मोच्या चिन्ये काळजादार उघडून सोम्या राखून असा तुका स्वीकार करून तुझे थंयची येता काळजादार उघडून सोम्या राखून आसा तुका स्वीकार करून तुझे थंयची येता आमच्या हर एका कश्टांत आमच्या दुखांत पिडेशिरेंत आमच्या संकश्टांत सोम्या कम्या पोवया सोम्याची एक योजना आसा आमच्या हर एकाच्या त्या संदिग्ध परिस्थितीन ताच्या योजना खाल तो आमकां चलोवन व्हरूं जेजुये मोच्या कष्टा जेजुये मोच्या दुखा जेजुये मोच्या पिडे शिडे जेजुये मोच्या संकष्टा जेजुये मोच्या कष्टा जेजुये मोच्या दुखा जेजुये मोच्या पिडेशिरे जेजुये मोच्या संकष्टा काळजादार उघडून सोम्या राखून असा तुका स्वीकार करून तुझे थंयची येता काळजादार उघडून सोम्या राखून आसा तुका स्वीकार करून तुझे थंयची येता आमच्या जिविताच्या हर एका मेठांत सोम्या संगी आमी सोमकासे सोम्यान आमचो हात आमकां सोलोवन वरासे ह्या संवसाराच्या सर वंदवणेंत हांव अभिलाषेता मेकळे जावन सोम्या खातीर आमी जियेसय ह्या खातीर सोम्याक आमी आपोवया जेजू हे म्हज्या संतोशांत हे म्हज्या आनंदांत हे म्हज्या खुशालकायेंत हे म्हज्या हर एक मेठांत जेजुये मोच्या संतोषा जेजुये मोच्या आनंदा जेजुये मोच्या कुशालकाये जेजुये मोच्या हर एक मेठा काळजादार उघडून सोम्या राखून असा तुका स्वीकार करून तुझे थंयची येता काळजादार उघडून सोम्या राखून आसा तुका स्वीकार करून तुझे थंयची येता मोगाच्या भावनो भयणीनो ह्या दिसांनी आमी नियाळ करता मोरयेक लदिनेंत ते आमी उल्लेख करचे तसले ते बिरूद विविध तरेचे बिरूद या टायटल्स अभिदान मोरयेक दिल्ले आसात आनी आज आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा मोरी जावन आसा गुप्तू गुलोब म्हणून मोरी गुप्त गुलोब म्हणल्यार अर्थ कितें एक सोबीत फुलू शेगुनाचो गुर्त जावन आसा आनी फुलां पैकी एक भोव सोबीत फूल जावन आसा गुलोबाचें फूल
गुलाबाक फुलांची राणी म्हणटात. देवाच्या वर्तांत ह्या आत्मीक संवसारांत साबार फुलां आसात. हांचे पैकी भोव सुंदर फुलां मोरी माय जावन आसा, कित्याक ती शेगुनाची राणी. ती एक परिपूर्ण फूल देखून आत्मीक फुलांची ती राणी. नदीन तिका गुप्त गुलाबा ह्या मिस्टिकल रोज म्हणलें अभिदान दिवन आमी तिका मान करता. मोरये मायक सोबीत गुलाब म्हणून उलो करच्यान कसलेंच नवल ना. पूण म्हाका एक सवाल आमच्या मतीन येता, कित्याक गुप्त गुलाब म्हणचें? गुप्त म्हूण कित्याक सांगलां? मिस्टिकल म्हणलो तो शब्द कित्याक तेंसर दिला? कार्डिनल हेनरी न्यूमन आमकां अशें विवार दिता ह्या विशयांत. मोरी माई मार्तिरांची आनी संता भक्ताची राणी. मार्तिरांचे आनी संता भक्ताचे विविध फोंड आसात. ह्या फोंड संवसारांत आसात, तांच्यो रेलिको आसात. पूण मोरये मायेचो फोंड ह्या संवसारांत ना. तिणें पातक करूंक ना, देखून तिका मरण ना. तिका कुडियात्मा सवें सर्गाक वेला म्हणलो आमचो भावार्थ. देखून मोरी माय गुप्त उरोवन सोबीत गुलाब जावन सोंपता म्हणून कार्दिनल हेनरी न्यूमन आमकां सांगता. 1962 इसवेंत भगिवन पापा जुआंव 23 दुसरी वातिकान महासभा यशस्वी जावचे खातीर मोरी माय गुप्त गुलाबा लागीं मागोवंक उलो दिल्लो. आनी 1964 नोव्हेंबराचे 21 पापा पावल 6 मोरये गुप्त गुलाबा बिरुदान आपोवणें दिलें. आनी 1969 इसवेंत हें अभिदान सायबिणीच्या लदीन कुर्सूंक परवानगी दिल्ली जावन आसा. जर्मनीच्या रोजनबर्ग गांवांत मोरयेचें एक पूर्ण क्षेत्र आसा. तिच्या पांयांतळा 3 गुलाब आसात, धवो, तांबडो आनी भांगराळो. लुड्सांत सांत बर्नडेतान मोरयेक गुलाबांनी देखला. फातिमा सायबिणीतय गुलाब दिसल्यात. मेक्सिकोच्या गौदोलपेंत सांत योवान देवगान मोरये मायेन देवगाक मोरये मायेन सांगले परीस गुलाब हाडन इवान देगोन ते उक्ते करता आसतना दगल्यान गुटलोवन गवळी बापाक सोडोवन दाखयतना मोरयेचें रूपणें त्या वस्तुरार खोसून आसलें. अशें मोरये मायेक आनी गुलाबाक एक लागशिल्लो संबंद आमी पळयता. विविध कडेन मोरी माय तिच्या दिसोवणी दाखयल्या वेळार प्राचीन काळांत न्हू मोरी ह्या गुलाब मिस्तेराचो संकेत जावन आसा. मार्तीरपणाचो आनी वैकुटाचोय तो संकेत जावन आसा. भगिवंत बर्नार्ड आमकां सांगता, येव एक खांटो. मनशा कुळाक तिणें घाय केलो आनी मरण हाडलें, पूण मोरी एक गुलाब ती घाई सुकयता आनी दूख थांबयता, साल्वासांव आनी जिवीत लाभाशें करता. मोरी गुप्त गुलाबा आमा पासत विनंती कर म्हणून आमी मागचे मोरये माये लागीं भोव संपें जावन आसा. तर आज आमी ह्या बोपयत सक्रामेंतच्या आराधना वेळार मोरयेक गुप्त गुलाब म्हूण वळखून घेता आसतना आमी हर एकली सोम्याचें भाळ जावन आसा म्हूण वळखून घेवया. मोरयेन जेजूक आपलें भाळ म्हणून स्विकार करून मोरये मायेन सदांच जेजूच्या त्या वाटेन सोमकूंक आपलें जिवीत सगुणांनी सुंदर करूंक प्रयत्न केलें. आज आमी सोम्या जेजू समोर आसा. जेजू आमकां हर एकल्यांक ताचें बाळ जावन स्विकार करता, ताच्या मोगान तो आरोवन धरता. निरंतर तो आमकां पटलून धन तो आमकां सोलून व्हरता. हें सत आमी वळखून घेवया आनी आमकांच आमी सोम्याक भेटोवन दिवया. तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ, तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ,
सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ. जेजू सांगया जेजू दाखय म्हाका तुजी वाट. दाखय म्हाका जेजू तुजी वाट. दाखय म्हाका जेजू तुजी वाट. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ. जेजू तूं जावन आसाय सत. उगड म्हाका जेजू तुजें सत. त्या सतान हांवें जियोंक म्हाका कृपा दी. म्हाका जेजू तुजें सत. उगड म्हाका जेजू तुजें सत. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ. सोम्या तूं चलय म्हाका नव्या जिवितांत. तूं म्हजें जिवीत जावन आसाय सोम्या. नव्या जिवितांत म्हाका तूं चलोवन व्हर. चलय म्हाका नव्या जिवितांत. चलय म्हाका नव्या जिवितांत. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ. तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ. तुजें बाळ हांव जेजू तुजें बाळ. हे देवोडा साक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पुर्विल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदार्या. सोलवोन वेच्या अस्कत विश्व्या बावार्थाचे बळ दिव्या. जशे बापा तशे सुता उल्हासानी स्तुती जाव. पदवी महिमा ससना ससना एका स्थाळ्यांक हरसिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समसामी नांव वाडटा. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा विची सक्रामेंता खाल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सर्वनेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगा सारको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तूं जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन. आमची तकली बगावन सोम्याचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah.